प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसपी म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो दुसरो आविस्वोर वड 13-15 पर्यान आनी 19-23 पर्यान. मॅथ्यू चॅप्टर 2:13-15 एन्ड 19-23. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. देवसना फुडें अचितूच एक देवदूत झुज एक सपनांत दिश्टी पडलो. ताणें म्हणलें, उठ, तर हेरोद बाळकाचो जीव काडूंक ताची सोद करचो आसा. देखून बाळकाक आनी ताचे आवयके आनी इजिप्ताक पडून बस आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. झुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवय घेवन त्याच राती इजिप्ताक पडून गेलो आनी हेरोद मरसर थंय रावलो. इजिप्ताक थावन म्हजे पुताक हांवें आपोवन हाडलो. अशें सोरेस्परान प्रवादे वरवीं सांगलेले उतर पाळोवन येवचे खातीर हें घडलें. हेरोद मरतोच अचितूच देवदूत इजिप्तांत झुज एक सपनांत दिश्टी पडलो. ताणें अशें म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयके आनी इज्रायल देशांत परत वच, कित्याक बाळकाचो जीव काडूंक सोदताले ते मरून गेले. तो उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवय घेवन इज्रायल देशांत परत गेलो. पूण आपल्या बापाय हेरोदीच्या सुवातेर आर्केलाव जुदयांत राजवट चलयता म्हूण आयकून थंय वचून तो भियेलो आनी सपनांत आपणाक असो शिरकायलो म्हणून गालिलिया प्रांतांत गेलो. थंय नाजरेत म्हणटात त्या नगरांत ताणें ठिकाण केलें. ताका नाजरेतकार म्हूण नांव पडटलें. अशें प्रवाद्या उदेशी सांगलेलें उतर पाडून आयलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी आयकलां तातूंत आमी पळयता झुजे कसो देवाचें उतर आयकता आनी देवाचें उतर तें पाळटा आनी एके भाशेन आपले फॅमिलीक एका बऱ्या जाग्यार व्हरता. कितें घडटा भाव भयणीनो, जेन्ना हे विद्वान लोक येयले जेजूक नमस्कार करपाक, त्या विद्वान लोकांक हेरोद पाच्यान सांगलेले वचन जेजूक नमस्कार करा पत्तून येयात, कित्याक हांवूय वचोंक जाय आनी ताका नमस्कार करूंक जाय. पूण ताका खोशी आसली नमस्कार करपाक न्हय, ताका खोशी आसली जेजूचो जीव काडपाक, कित्याक तो जाणो आसलो आतां की जेजू एक राजा म्हणून आनी तो सजमलो ती ताची राजबुडकी घेवन तो आतां आपलें राज चलयतलो म्हणून. पूण तो नको आसलो की जेजू आसलो येवलो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांतली राजवटकी कमेस करपाक न्हय, पूण आमच्या काळजान एक राजा जावपाक. म्हणटच भाव भयणी, जेन्ना ते विद्वान लोक जेजूक नमस्कार केले आनी ते परत आपल्या गांवांत गेले पत्तून हेरोद पाच्या कडेन वचोंक ना, तेन्ना कितें हेरोद पाच्यान केलें, सगल्या भुरग्यांक जे 2 वर्सांचे ल्हान आसले तांकां सगले जिवेशी मारून उडयले. आनी त्या वेळार देवान झुजेशी सपनान उलयलो आनी ताका सांगलें, तूं पयस वच, इजिप्ता गांवांत वच. ताजे उपरांत कितें घडलें भाव भयणीनो, जेन्ना देव ताचे कडेन कितें सांगूं सोदतालो ताका सपनान उलयतालो आनी झुजे हें देवाचें उतर आयकतालो, जें देवान सांगलां तें तो पाळटालो. म्हणटच ताका थंयसर व्हेलो, जेजूक व्हेलो इजिप्ता गांवांत आनी थोड्या वर्सांनी पोत्तून ते जेजू घेवन पोत्तून नाजरेत गांवांत येयले. आनी आयज ह्या 23 वडेन आमी वाचतां ताका नाजरेतकार म्हूण नांव पडटलें अशें प्रवाद्या उदेशी सांगलेलें उतर पाळून येयलें. म्हणटच भाव भयणीनो, जें उतरां देवान आप देव उलयलां म्हणजे जें पवित्र पुस्तकाचेर बरयलां तीं सगळीं उतरां पाळून येयल्यां. म्हणटच भाव भयणीनो, देव आपल्या उतराक सदांच विश्वासी. आयज जेन्ना आमी पवित्र फॅमिलीची परब करता, आयज भाव भयणीनो आमकां कळोन येता कशे भाशेन झुजे हें देवाचें उतर आयकता, देवाचें उतर पाळटा आनी आपली फॅमिलीक बऱ्या जाग्यार व्हरता. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता जें पवित्र पुस्तकाचेर बरयलां तें आमी पाळटा, आमी कितें करता, आमी जें देवान सांगलां तें उतर पाळीत जाल्यार
आमच्या जीवितान सगळे देवाचे बरे बेसाव आणि सगळे बरेपण मावतले. कित्याक बावणे न्हू, कित्याक जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तो केन्नाच फटोवना. भाव भयणीनो, देव आपल्या उतराक सदांच विश्वासी. तेच म्हणून आम्ही वाचतात की ताका नाजरेतकार म्हणून ना पडटले अशे प्रवादे उदेशी सांगले उतर पाडून येयले. म्हणटच जे प्रवादी उलयलो कितले शंभर वर्सां 700 वर्षां पयलीं की जेजू एक नाजरेतकार म्हणून जातलो म्हणून तो ताणें जोम घेतलो बेतलेहेम गांवांत. ताज्या उपरांत ताका इजिप्ताच्या गांवांत वेचो पडलो. परत येवन तो आता नाजरेत गांवांत आता रावंक लागलो. आता म्हणटा नाजरेत गांवांत तो आता व्हर जालो. पूण जे प्रवाद्यान सांगलेले देवाचे मुतात प्रवाद्यान पवित्रात्म्या उदेशी उलयलो कितली वर्सां पयलीं ते आतां घडोवन येयले. तेच भाशेन भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकता तें उतर आमी सजमून घेता, आमच्या मनाची नरसणी करता, तें उतर आमी पाळटा. आतां जे देवाचे उतर आमकां सांगता, तें बरयलेलें म्हणटा ते आमच्या जिवितांत घडोवन येता. कित्याक देव आपल्या उतराक विश्वासी. तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचे मी नियाळ करता, आयज आमी आमच्या ह्या पवित्र फॅमिलीची परब करता, आमी आमच्या फॅमिलीनी पळोवया आमी खरेंच जे देवाचे उतर आमी आमच्या जिवितांत पाळटा काय. वर आमी खूब मागणे करता, तेर्स करता, नवेना करता, देवस्पण करता, उपास करता, सगळें करता. पूण देवाचे उतर आमी वाचता काय, देवाचे उतराचेर आमी नियाळ करता काय, आमच्या फॅमिलीनी आमी जेन्ना मागणे करता देवाचे उतर उकतें करून, आमचे पवित्र पुस्तक उकतें करून आमी वाचता काय, ताचेर आमी नियाळ करता काय. एक फॅमिलीन ते देवाच्या उतराची सजमणी खरेपणी आमच्या आमच्या फॅमिलीनी आसा व ना ती आमी आमी खरेंच पळोवया आयज. आणि आमी उतरान आमी रिगून रावंक ना जाल्या. ज्या भाशेन जुझेन देवाचे उतर पाडले, मोरियन देवाचे उतर पाडले, जेजू देवाचे उतर पाडून आपलो जीव दिलो खुर्सार, तेच भाशेन बाबांनो आमी देवाची खुशी करूया. देवाचे उतर पाळपाक म्हणजे देवाची खुशी करपाक. म्हणून जेन्ना आमी देवाची खुशी करता, आमी ताचे उतर पाळटा, आमकां सगळें देवाचे फावो जाता आनी एक दीस आमी स्वर्गीचे सुख भोगून पावतले. तर आयज ही सुरवात करुया. थोड्या दिसांनी, दोन तीन दिसांनी पोन्ने वर्स काबार जातले, नवे वर्स कमेस जातले. म्हणटच ह्या पोन्ने वर्सान आतां आमी नव्या वर्सान वेच्या आदी आमी हो नियाळ करुया, हो निचो करुया की आमी देवाच्या उतरान रिगून रावतले, उतरा प्रमाणे चलतले, आमच्या फॅमिलीन देवाचे उतर वाचतले, आयकतले, पाळटले. आणि खेरीत भाशेन एक भावार्थीचे जिवीत, एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आणि पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरुंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सगळीच्या बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आणि तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.